तुमी प्रेजेंट आसले सीएमा सो कितें डिस्कशन जालें? म्हाका दिसता सीएम हाजेर चड उलयतलो. एक म्हणल्यार फाटली मिटींग जी जाल्ली तांचे सजेशन्स घेतिल्ले. एक आमी समजून घेवंक जाय की टॅक्नोलॉजी इज अ मस्ट. टॅक्नोलॉजी तांचे इश्यूज आशिल्ले लास्ट टायम समजून घेतले. डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडपाची येवजण घेतली आनी ताजे खातीर डिजिटल प्लॅटफॉर्म पॉलिसी कशी आसतली ती तांचे कडेन प्रेजेंट केल्या. प्रेजेंट करतकर तांचे थोडे इनपुट्स आनीकूय आशिल्ले विच आर रिलेटेड टू द पॉलिसी, विच आर रिलेटेड टू द ॲप, सम थिंग्स विच आर दे निडेड अ क्लॅरिटी ऑन. आनी ताजे खातीर मुख्यमंत्र्यान सविस्तर बरो वरा वयर बसून तांकां काळाची गरज आमी म्हणटा टुरिजम स्टेक होल्डर ते हे आमी म्हणना, पूण थोड्या गजाल्यो ज्यो सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जाता त्यो बंद जावपाक तांचो तितलोच सपोर्ट जाय पडटा. आनी त्या खातीर टॅक्सी भावांक एक प्लॅटफॉर्म एक रेट सगळी हाडपा खातीर जो प्रयत्न आसा पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान हे ते विचार एक्सप्लेन केले. तांचे थोडे विचार आशिल्ले ते विचार घेतले आनी मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगलां की तांचे भितर एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करून तांचे विचार ट्रान्सपोर्ट माध्यमांतल्यान घेवन परत एक 8 दिसान 10 दिसान परत मेळून वी वील कम आउट विथ मोर क्लॅरिटी. गव्हर्मेंट with the leadership of the chief minister is very clear with the intent की तांकां घेवन हो सोल्युशन काडपाक जाय आनी ही काळाची गरज आसा. फक्त टुरिजमा खातीर न्हय जाल्यार फक्त फ्रॉम लोकल स्टेक होल्डर्स ऑल्सो, लोकल आमचे लोकल गोंयकार ऑल्सो. ताजे खातीर जी पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान विचार घेतल्या, तांचे इनपुट्स घेतल्या, ते विचार घेवन आतां तांणी आपले विचार परत अंडर डेप्युटी डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट दिवचे आनी विदीन दॅट एनदर मिटींग वील बी टेकन अप. तातूंतल्यान सविस्तर विचार घेवन फुडें वचपाक जाय. फुडें वचपाक जायच हें इम्पॉर्टंट आनी ताजे खातीर तांकां बरोबर घेवन वचप आनी तांचे विचार आयकून तांकां जाता इतले भितर घेवन इन्क्लुसीव करप ह्या विचारधारान मुख्यमंत्र्यान पावलां फुडें काडिल्लीं आसा. See, there are few people who have their own thoughts and there are many people who have different thoughts. So it is difficult to comment